आज आम्ही भटवाडे धोंड रावल्यात थंय पावलेले असा पावलेले म्हणजे आमका दर वर्सा ते आपयता आणि दर वर्सा आमदार आमचो थंय पावता. सो आमचो आज आमदार हांगा असा, आमचे पंच मंडळ आहा, आमचो कमलेश्वर संस्थांचो मुख्याध्यापक देवानंद गावडे सुद्धा हांगासर आहा. सो आम्ही स्पेशली हांका शुभेच्छा दिवपाक गेले, पण आमकां तेंच्यानी तुम्ही दोनपारात या की जेवणाक हांगासर. सो स्पेशल आम्ही आता देवाच्या आम्ही प्रसाद घेतलेलो आहा आणि दर वर्सा आमदार हाय पावता, काय ना काय त्यांना दिवपाक अशी काहीतरी कसली हेल्प म्हण आणि हे कसली आम्ही आहात. पण एक बरे दिसता की ह्या गावान आज इतके 40 जण धोंड रावतात हा. सो आम्ही हे धोंडांकच कडे पावले म्हणजे आम्ही देवीकडे पावले कशें आमकां दिसता. सांगपाचें म्हणजे काल म्हाका विनीतान फोनच गेल्लो की आमकां हांगा फोकस लायट ना, 4-5 म्हाका इथं फोकस बंद होत, काय हेचे स्ट्रीट लायट नसली. सो तेणी म्हाका समतोच आमदाराक हांवें कॉल केलो की आयज 12 वरां जावचे तुम्ही फोकस घालून दाखय. सोमतच दुसरे दिसा सकाळी आयज फोकस पावले, पण म्हाकाच खबर ना हांगा पावले ते. सो आता विनीता सांगले फोकस पावले ऑलरेडी म्हणून लागले. सो हांव धन्यवाद म्हणटा सराकय म्हणटा, कित्याक कामां कशी आहा, जशी आमचे कामां पावता तशी आम्ही सराक सांगता. सो आमचो फॉलोअप घेवपाचो, कित्याक काम सांगले सराक फोन केले काम तुझे करता म्हणटा, ना जाल्यार आम्ही सराक त्रासय करता, इतके फोनार फोन करप आसता. फोन घेतात आमचो, पण काम ऑन द स्पॉट हे जातात आमचे. सो सराक हांव धन्यवाद म्हणटा आणि फुडल्या वाटचालीक हांव तुमकां शुभेच्छा दिता आणि सगळ्यांक तुमकां देवी लयराईच्या जात्रेची शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. सगळ्यांक तुका नमस्कार. आयज लयराई मातेचे आयज हांव तिका नमन करता, जे आयज लयराई मातेचे सगळे कडेन आमच्या पेडण्यात ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 40-45 ग्रुप्स आसा जे आयज धोंड म्हणून सगळे आसात, जे आयज हांव तेंच्या कडेन एवरी इयर जे टायमार हांव इलेक्शना पयलीं वचून हांव तेंकां धोंडां कडेन सतत वचून तेंकां एवरी टायम तेंकां फ्रुट्स हे तेंकां दिल्ले आसा. म्हाज्या कडसून तेंकां सतत हे आसता, जे आयज हांव सकाळी फुडें स्टार्ट केल्ले, जे आयज धारगळे तशेंच आयज कोरगांव हांव पावल्लो आसा आतां. आनी खूब बरें दिसता जे आयज आमच्या परंपरा जी आदली जी हे आसा ती टिकोवन दवरलेली आसा, जे आयज आमचे भुरगे बसून हांगासर धाकटे आयज धोंड जातात ते पळोवन खूब उमेद दिसता. अशीच ती परंपरा चालू उरची, जे आयज आमी भुरग्यांक बरें ज्ञान दीत जाल्यार ही परंपरा अशीच फुडें बी चालू उरतली आणि हे भुरग्यांक अशेंच फुडें देवान बरी दिवची, ज्ञान दिवचे आणि अशेंच तांकां सगळ्यांनी जी आयज जात्रा लास्ट इयर आमचो व्हडलो एक हे जाल्लो लयराई कडेन, तो ह्या फावटी सगळे सुरळीत जावचे बरे हितून. आणि हांव तुमकां सगळ्यांक लयराईन बरे आशिर्वाद दिवचो इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. थँक्यू. अच्छा राहत रे. भटवाडी गावचे धोंड मंडळ, त्याशिवाय कोरगाव हेचे गावचे सुद्धा असतात. ह्या पवित्र अशा जाग्यात माऊलीच्या स्थळान आणि झरीच्या पांढळ्याक हे धोंड मंडळी पहिली थोडे 8 जण असले आणि आता 8चे 20, 20चे 30, 20 आणि 30चे 40, 40चे वयर जातात. पण सगळे तरुण मंडळी असा धोंड. तेव्हा व्यवस्थित वातावरणात हयसर सारख्या मंगलमय वातावरणात ह्या पाण्याच्या स्थळान आणि धोंडाच्या सहकार्यानं मांगर बांदून व्यवस्थित हाती पहिली हय काय नासला, तुटटाचा हे रवत. मी जे वक्तार हयसर रावले त्या वक्ता फक्त तुटटाचा नासला आणि काय नासला, पेट्रोल मात आसलो. त्या वक्तार तेव्हा आमच्या गावचो सरपंच जालो उत्तम नरसे, त्यांनी काहीतरी गव्हर्नमेंटाच्या सहकार्यानं आमकां हयसर लायट हाडून दिली. त्यापर्यंत ह्या स्थळाचं वातावरण त्यामुळे पुढे कार्यक्रम हे बदलत गेले म्हणजे सहकार्य धोंडाचंय झालं. आणि धोंडाच्या सहकार्यानं आज हे मोठी धोंडच मंडळीची लयराई देवीचे हयसर बरो माटो व्यवस्थित, पाणथळ पाण्याची व्यवस्था आणि सगळे वातावरण बरे. त्याशिवाय भायले लोक ह्या वातावरण बघून हयसर येतात आमच्या ह्या मंगल कार्यालयात. आमच्या देवीची कृपा हयसर माऊलीची. त्याशिवाय आमचो राखणदार देव हा घोडकायले आजोबा, हे बैठक सीम देव हा सीमेकर, सगळ्या देवाच्या सहकार्यानं आज हे धोंड मंडळ भटवाडचेच जास्तीचे जवळून. त्याशिवाय कोरगावचे ह्याचे धोंड आहोत, त्याशिवाय कोलवाचे आहोत. असे थोडे काहीतरी ह्या
पाणथळ जाग्याक वातावरण बरं आसा ह्याका लागून हयसर हे जमा जाल्ले आहा. त्या शिवाय आमच्या आमदार पेडणे मतदारसंघाचे प्रवीण आर्लेकर हयसरय वर्सान एक फावट आमच्या ह्या धोंड मंडळाक पांय लायतात. त्याप्रमाणे आमचा तांकां नमस्कार. सगळ्या धोंडाच्या वतीन आमच्या पेडणेचे लाडके प्रभाकर आर्लेकर हांकां आमचो नमस्कार. धोंड मंडळ सगळे नमस्कार. आम्ही भटवाडचे कोरगाव भटवाडी हांगा धोंड असे रावतात. पयलीं एक थोडे जाण रावत असले जाणटे मी, पण आता म्हणटा एक 45 असे धोंड जाल्ले आहात, रावलेले आहात. ते हे आमचे एक माऊलीची एक स्थान हा देवाचे. थंयसर झरोय आसा. आमकां पाणयाची मीत काय अशी भंय ना, पूण हयसर रावतना अशें आहा की कोण म्हणटा की जंगलान अशे भंय असतात, वाघ शिव अशे येतात, पूण देवीच्या कृपान आनी ही माऊलीचे झर मीत आहा देवीच्या कृपेन, आमकां लयराईच्या कृपेन तसले काय आमकां अशे भंय ना. आनी लायटीची मीत वेवस्था आसा. लायटीचे एक कनेक्शन असले पयलीं पासून हे हेनी दिल्ले आमचे जितेंद्र जयेश प्रभून. मागीर तांकां लायट आमचे कनेक्शन आमकां आमचे आमदार प्रवीण आर्लेकर तेंच्यांनी सरांनी दिले. आनी अंदू आमचे फोकसाचे काल हांवें एक फोन मारल्यार बरोबर आमचे म्हणा आता हांव लाडकेच म्हणटा तांकां सरपंच देवीदास हेणी एका फोनार म्हाका ते सगळ्या खांब्याचेर जे 4 खांब्याचेर लायटी नसले ते तेणी लायटी बी राती घालून दिले. त्या वतीन सगळ्या धोंडांच्या वतीन तेचे धन्यवाद म्हणटा. आणि सरांनी आमकां हेच्या पयलीं बी सुद्दां आता 5 वर्सां जाली सर येयल्या, 4 वर्सां चालू आहात. तेच्या पयलीं एक कदेली दिल्ले, मागीर लायटीचे काम दिले. अवनू बी अशे वर्साच्या वर्सा ते सर हांगा येतात आनी आमकां धोंडांक सगळ्या भेट दितात. तेच्या खातीर हांगासरले एक पवित्र अशें आहा की वातावरण देवीचें आहा, मानलेलें आहा. ते जागृत देवस्थान आहा. हे हांव तर हांगा 8 वर्सां जालीं पळयता की हांगासर कोणाचें अशें कितें अशें ह्या नासता की हांगा कितें मागलेलें सुद्दां कोणा कडेन फट करून जाता. अशें एक देवीचें जागृत देवस्थान अशें आहा. ते आतां अजून मेरेन ते तशेंच रावला आनी हेचे फुडें रावतले अशें ते म्हाका तरी दिसता. आती एक वर्सान एक अशी सत्यनारायणाची पुजा घाली, पूण आतां धोंड वाडल्या खातीर वर्साच्या वर्सा आमी हांगा रावच्या पयलीं सत्यनारायणाची पुजा घालतात. 5 दीस हांगा रावतात आनी 5 दिसांसून एक दीस तरी आमचे प्रवीण आर्लेकर सर हांगा येतात. म्हणून हांव तेंचे सगळ्यांच्या धोंडा वतीन धन्यवाद करता सर. बोला पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल पार्वती पते हर महादेव सीताकांत स्मरण जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्री लयराई माता की जय. त्याचप्रमाणे गावचो नमस्कार. माझे नाव पंडित आरोग्य एक सरपंच आणि आमचे उपस्थित आमचे पेडण्याचे माननीय आमदार काही तसेच पंच इतर सरपंच सगळे माझे मिळून धोंड आणि माझे इतर सगळे पंच असत, माझे मेंबर सगळे असत. त्याच्यामुळे त्यांच्या धोंडाच्या वतीने मी त्यांचे अभिनंदन करतो की आज आमदार आमकां अशें मुद्दाम भेट दिवंक गेलो आनी आमकां पयलीं फळे पावल्लो आसा. त्याच्यामुळे तो बीजेपी असल्या कारणान आमची सदी बीजेपी असल्या पण आमी सदी तेच्या फाटसून आसतलो आनी आमी ताका सपोर्ट करतलो अशें आमची ह्या आसा. त्याच्यामुळे ही आमकां तेंच्यांनी आज भेट दिल्या बद्दल आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच तेंच्यांनी आमची सेवा आपली केव्हाय करची. आनी आमचो जो मांगर आसा तो आमची खूब वर्षी इच्छा आसा की 2 फावटीचा टेंडर जाला, पण 2 फावटी आता कॅन्सल जाला. असे कॉन्ट्रॅक्टर आता खूप सांगता आमचा उमेश सांगला की असा कॉन्ट्रॅक्ट केला, तसं आमच्या त्या कॉन्ट्रॅक्टर एक हात केला. अर्धवट काम सोडलं आपण करता जावताना आपल्याकडे असा केला. त्याच्यामुळे आमदार आमचे लक्ष घालता आणि आमची ती आपली एक आमचं मांगर तयार करून दिवचो अशी आमची इच्छा आसा. आणि तुमचा सगळ्यांना देव बरा करता. लयराई तुमकां बरो आशीर्वाद दिवचो. तुमचं जय जय काम कविता ते तुमचं लयराई तुमकां पावतली आणि तुमचं काम करून व्यवस्थित दितली. जय हिंद, जय गोवा. लयराई माता की जय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.